भोवन आनी भणीनो, तुमकां सुमेस्तांक नमस्कार. कार्मेलीत याजक तावन कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सद्या काळाच्या 16व्या हप्त्याचो बुधवार. पवित्र त्रित्वेक उलो मारून आयचो नियाळ आमी सुरू करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. फाटल्या दिसांनी आमी निर्गमन ग्रंथाचेर नियाळ करना आसां आनी कालच्या दिसा इस्रायल पोरजा कशें तांबड्या दर्यांतल्यान शाबीत वाटेन पाशार जाली आनी त्या उपरांत तांची पाट धरून आयिल्ल्या इजिप्तकारांक कशें देवान नास केलें हें आमी आयकलें. आनी त्या उपरांत वाचपाच्या अकरेक मोइजेन आनी इस्रायलितांनी सांगाता मेळोवन गायिल्लें किर्तन आमी नियाळ्ळें. तें जाल्या उपरांत मिरियाम, आरोनाची भयण, हातांत एक गुमाट घेवन येता आनी तिचे सांगाता स्त्रियो हातांत गुमटां घेवन पदां म्हणून किर्तनां गावन नाचतात, देवाक अर्गां दितात. तें आमकां बायबलांत वाचूंक मेळटा. ताचे उपरांत एक गडीत आसा कोडू उदकाचें, त्या विशयींत हांव मागीर उलयतां. आनी आज मिसाच्या वाचपांत आमी निर्गमन ग्रंथाच्या 16व्या अध्यायाक येता. 16वो अध्याय वळी 1 तावन 5 आनी उपरांत 9 तावन 15 पर्यंत वाचून नियाळ करया. इजिप्तांतली भायर सरल्या उपरांत दुसऱ्या म्हयन्याच्या 15व्या दिसा सगळी इस्रायल पोरजा एलिमातावन पयण करून एलिम आनी सिनाय मदें आसलेल्या सीनाच्या अरण्याक आयली. तांचे पयण मुंदरून वेते आसा. एलिम आनी सिनाय मदें आसच्या सीनाच्या अरण्याक येवन पावली. पळय, सिनाय दोंगरार देवान इस्रायल पोरजे लागीं सल्लो केल्लो. थंयसर ते येदोळ पावोंक नात, पूण वाटेर आसात. वाटेर आसतना सीना म्हणच्या अरण्याक आयली. आतां अरण्य म्हळ्यार हें कन्नडाचें अरण्य न्हय. कन्नडांत अरण्य म्हळ्यार रान, पूण हांगासर अरण्य म्हळ्यार मरुभुमी, विल्डरनेस, डेझर्ट. कितें जालें हांगा वाचता. सगळी इस्रायल पोरजा मोइजे आनी आरोना विरोध शीण उसारूंक लागली. तांणी म्हळें, इजिप्तांत मासान भरलेल्या आयदनां भोंवतणी बसून पोट भरून उंडो खावन आसतना सर्वेस्पराच्या हातान आमचो जीव काडलो जाल्यार बरें आसतें. हे सगळ्या जम्यान मोरचे खातीर तुमी आमकां ह्या अरण्यांत हाडल्यांत. कसलीं कठीण उतरां पळया. कोणें उलोवची? इस्रायल पोरजेन मोइजेक आनी आरोनाक. इजिप्तांत मासान भरलेल्या आयदनां भोंवतणी बसून पोटभर उंडो खावन आसतना सर्वेस्पराच्या हातान आमचो जीव काडलो जाल्यार बरें आसतें. इजिप्तांत ते गुलाम जावन आसले जाल्यार तांकां जेवंक बरें मेळटालें म्हणून हांगासर कळटा. आनी ते कितें म्हणटात पळया, पोट भरून अजिर्णे जावन मेल्लें जाल्यार वण्ण आसलें, पूण हांगा
भुकेन मरचें नाका आसलें आमकां. गुलामपणांत आसतना पोट भरून खावन मरच्या की वा हांगा देवाच्या हातांत आसून खाली पोटान मरच्या की परक्यांच्या हातांत आसून पोट भरून जेवन मरचें बरें म्हणटात ती. कसलें चिंता पळया, कितली अनउपकारी ही परजा पळया. आतां ह्या वेळार देवान कितें करीचें आसलें, कितें करीचें आसलें चिंता तुमी. कशें त्या इजिप्तकारांक दर्यांत नास केलें गितालें, तशें हांगा ह्या अरण्यांत, ह्या मरुभुमींत कांय खरखटें वत हाडून थंयत उलपांक सोडिचें आसलें तांकां. तसलीं उतरां तांची. वा आनी मुखार घडोवंक आसचे परी विकाळ सोरोप धाडून हांकां साबोवन जिवेचें मारिचें आसलें. इतले बेगीन देवान केल्लीं आजापां विसरलीं म्हणटात मू ही परजा. देवाचें योजन कितें, देवाची महिमा कितें, देवाची सकत कितें, आनी तांकां सुटका दिल्ल्याचो उद्देश कितें, हें सकड विसरूनच गेली ही परजा. पूण देव कितें करता पळया, देव कितें करता पळया. हांव वाचतां. सर्वेस्परान मोइशेक म्हळें, हांव तुमकां सर्गार्तावन उंड्याचो पावस धाडटलो. हर एक दिसा लोक आपलो दिसपडतो ग्रास एकठांय करूंक भायर वचूं. ती म्हजो कायदो पाळटात वा ना म्हूण पळोवंक हांव हे परी तांची परिक्षा करतलो. 6व्या दिसा तांणी हाडिल्लें तें तयार करतना सदां एकठांय करतात ताचे प्रास 2 वांट्यांनी चड जातलें. पळय मगळ भोवन न्ही भणिनो, देवाची काकुळट पळया, देवाचो मोग पळया, देवाचें बक्षणें पळया. तो उठल्या बसल्याक आपणाचे परजेक शिक्षा दिवंक तयार ना, पूण केदळा गरजगी त्या दाळा तो शिक्षा दिता. कुटुंबांतल्या एक आवय आनी बापूय भाशेन भुरगीं जायते पोटी मिस्टेक करतात, जायते पोटी फाटी उलयतात, जायते पोटी सांगलें आयकनात. पूण हर एक पोटी आवय बापूय भुरग्यांक शिक्षा दिवंक वेता ना. थोडे पोटी ते लाईट जावन कान येता, थोडे पोटी जोक जावन कान येता, थोडे पोटी भुरग्याक समजयता, थोडे पोटी तशें न्हय अशें म्हणटा, थोडे पोटी त्या वायट विंचोवणे वरवीं भुरग्यान ताणें जावन लिसांव शिकजे म्हूण सोडता. आनी गरज पडटना मात्र बेत हातान घेता, शिक्षा दिता. तशेंच हांगासर उठल्या बसल्याक पुरा देव इस्रायल परजेक शिक्षा दिवंक वचना. ताका शिक्षा दिवं येती आसली, सर्व कारण आसली, सर्व राजांव आसलें, पूण तो तसो न्ही. तो एक मोगाळ आवय बरी, मोगाळ बापय बरी, आपणाच्या भुरग्यांचें बरेंपण आशेवचो, तांची वाडावळ आशेवचो, तितलो मोगाचो देव. पळय तांकां आतां खावंक नातलें, त्या देखून तांणी कंप्लेंट केलें. आनी देव कितें म्हणटा, हांव तुमकां सर्गार्तावन उंड्याचो पावस धाडटलो.
हाचे विशयंत आमी पास्काच्या काळार जायतो नियाळ केला. थंयसर जेजू आनी फारिजेवा मदें ह्याच विशयंत आर्ग्युमेंट जाता, वादविवाद चलता. कोणें मान ना दिल्लें गे म्हूण. ते तुमी आतां हांगा मोतीक हाडयेत. देव म्हणटा, हांव तुमकां सर्गांतावन उंड्याचो पावस धाडटलो. पळया, देव आमचो कसो मोग करता गे म्हणून, आनी तो कशें हर एक डिटेल मोतीन दवरता म्हणून. पळय, काल आमी सांगलें की गॉड इज फुल्ली इन्वॉल्वड इन यू म्हणून. म्हणजे देव संपूर्ण रितीन आमच्या जिवितांत मिसलता, एक जाता. पळया, कशें उदक दुदांत भरसता वा दूद उदकांत भरसता मिक्स केल्ल्या वेळार, कशें साकर उदकांत भरसता तशें उदकांत साकर भरसता, उपरांत विंगड करूंक कश्ट. तशें देव आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत संपूर्ण रितीन एक जाता, मिसलता, पात्र घेता, इन्वॉल्व्स. तशेंच हांगा देव आमची हर एक गरज तो जाणा आनी त्या गरजे प्रमाणे तो आमकां पावता. कितें म्हणटा देव? हांव सर्गांतावन उंड्याचो पावस धाडटलो. ह्या दिसांनी गांवांत पावस येते आसा, उदकाचो पावस. पूण हांगा देव म्हणटा उंड्याचो पावस धाडटलो. हर एका दिसा लोक आपलो दिसपडटो ग्रास एकठांय करूंक भायर वचूं. पळया, हर एका दिसा हांव पावस धाडटलो, त्या देखून तुमकां त्या दिसा कितलें जाय तितलें हाडणे या. उपरांत ह्या वाचपाच्या उपरांत आमी वाचता, थोड्यांनी चड हाडलें. चड हाडलें कितें जालें? तातूंत किडी जाल्यो, तांकां खावंक मेळ्ळें ना. थोड्यांनी उणें हाडलें, पूण तांकां उणें पडलें ना. पळय मगळ भोवन हें आमी हर एकल्यांनी नियाळ करूंक फावो. कितलें अपुर्ब बायबलांतलीं उतरां पळया. हें आयच्या वाचपांत, मिसाच्या वाचपांत आमकां सांगूंक ना, पूण तुमी वाचलें जाल्यार तें कळटा बायबलांत. पळय, हांगा आसा तें अपुर्बायन. चॅप्टर 16 वर्स 17, 16वो अध्याय 17वी ओळ. इस्रायलितांनी तशेंच केलें. थोड्यांनी चड, थोड्यांनी उणें एकठांय केलें. तें ओमेरा लेखान मेजताना, ओमेरा म्हळ्यार ते तांचे मेजपाची एक रीत, आमच्यान पाव किलो म्हणटात पळया तशें. जाणी चड एकठांय केल्लें तांकां कांय चड उरलें ना, आनी जाणी उणें एकठांय केल्लें तांकां कांय उणें पडलें ना. हर एकल्याक खावंक जाय पुरतें तांणी जमो केलें. मोइजेन तांकां म्हणलें, सकाळी पर्यंत तुमी कांयच उरोवंक सोडचें न्हय, वेस्ट करूंक ना, भरून दवरूंक ना. थोड्यांनी तें सकाळी पर्यंत दवरलें आनी तातूंत किडी जावन घाण पडली. पळय, जेजून आमकां मागोवंक शिकयल्लें कितें? आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आयचो दी, आतांचो दी, फाल्यांचो परवांचो नाका. पळय, जेजूची शिकोवण हांगा तावनूच प्रेरीत जाल्या, वय की न्ही? चिंता करनाका म्हणलें, खंत करनाका म्हणलें, आयच्या दिसाचें मात्र पुरो म्हणलें. हांगा देवूय तेंच म्हणटा, कितलें जाय तितलें मात्र. आनी चड भरून दवरलेल्याक तें नपयच जालें, थोड्यान किडे जाल्यो, आनी कोणें उणें वेल्लें ताका कांय उणें पडलें ना. ताका ताच्या कुटुंबाक पोट भरून जेवंक मेळ्ळें. भोवन आनी भयणीनो, आमी हांगासर शिकोवंक आसा. कित्याक आमी दाळण दवरचें, कित्याक आमी पुंजावन दवरचें? कोणाक जाता तें? हांवें पुंजावन दवरलें म्हणटना आनी एकल्याक मेळना, आनी एकल्याचें हांवें सोरचें, वय की न्ही? त्या देखून देवान त्या दाळाच म्हणलें, तुमकां कितलें जाय तितलें मात्र हाडा. पळय मगळ भोवन आनी भयणीनो, कितलो देव आमच्या जिवितांत इन्वॉल्व जाता म्हूण.
कितलो आमच्या हर एकल्याच्या विशयी तो चिंता, हर एक डिटेल. आणि एक खाण कितल्या वर्सां देवान दिले? 40 वर्सां. 1-2 दीस नाही. उपरांत पळया, 6व्या दिसा ताणी हाडिल्लें तें तयार करतना सदांय एकठांय करतात ताचे प्रास 2 वांट्यांनी चड जातले. कित्या? 7व्या दिसा ताणी विशेव घेवंक आसुल्लो, त्या दीस काम करूंक ना. त्या देखून 6व्या दिसा जे कितें ताणी एकठांय केल्लें तें डबल जातालें. पळया देवाची काकुळट पळया. देव तेंच आमच्या जिवितांत कसलो तो एक जाता, कसो आमचे विशयी चिंता म्हणून. ह्या इस्रायल घरांनी चिंचाके पयलें देव चिंता, आनी 6व्या दिसा हाडिल्लें चिंत्यात आनी 1 किलो एकठांय केल्लें, 1 किलो तांच्या कुटुंबाक जाय आसलें जाल्यार तें 2 किलो जालें आपापींच. कित्या? 7व्या दिसा ताणी विशेव घेवंक आसुल्लो, साबाताचो दीस. उपरांत मोइजेन आरोनाक म्हळें, सगळे इस्रायल परजेक अशें सांग, तुमी सर्वेस्परा मुखार येया, कित्याक ताणें तुमचो शीण आयकला. आरोनू सगळे इस्रायल परजे लागीं उलयतना ताणी अरण्याचे वाटेन दिश्ट घाले आनी आपले सर्वेस्पराचो प्रताप एका कुपाच्या रुपार तांकां प्रत्यक्ष जालो. देव तांकां कुपाच्या रुपान दिश्टीक पडतालो. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, हांवें इस्रायेलितांचो शीण आयकला. तांकां अशें सांग, दीस बुडतना तुमी मांस खातेल्यात आनी सकाळीं तुमकां धदोशी उंडे खावंक मेळटले. तेन्ना हांव सर्वेस्पर तुमचो देव म्हूण तुमी वळखतल्यात. सांज जातना लोवे उबोन आयले आनी तांणी तंबाची सगळी सुवात भरली. सकाळीं तंबा भोंवतणी दवाचें दांपण पडलें. दवाचें दांपण वयर वेतच अरण्याचे भुंयचेर रव्या परी कितें बारीकशें दिश्टीक पडलें. तें बर्फाच्या पिट्या भशेन दिसतालें. इस्रायलितांनी तें देखतच तांणी एकामेकाक म्हळें, मानहू, म्हणजे हें कितें? तें कितें म्हूण तांकां कळीत नासलें. मोइजेन तांकां म्हळें, हो तो उंडो सर्वेस्पर तुमकां खावंक दिता तो. बोलूनी बणिनो, हाच्या वाचपाचेर आमी नियाळ केलो. ह्या वाचपाच्या त्याच नियाळाचेर मुखार वेताना हाच्या वाचपाच्या की पयलें घडिल्लें घडीत आमी नियाळ करया. त्या हाच्या मिसाच्या वाचपान ना, पूण बारीच एक अपुरबायेचें लिसांव थंयसरी आमकां शिकोवंक मेळटा. चॅप्टर 15 एक्सोडस 15वो अध्याय वळी 20 आनी 2 तावन 20 आनी 7 पर्यंत. कितें तें? मोइजेन इस्रायल लोकांक तांबड्या दर्यांतली भायर व्हेली आनी ती सुरा अरण्याचे वाटेन गेली. कालच्या वाचपाच्या उपरांतलो वांटो. 3 दीस तांणी अरण्यांत पयण केलें. तांबडो दर्यो उतरले उपरांत 3 दीस तांणी पयण केलें. पूण तांकां उदक मेळ्ळें ना. आतां मरुभुमीन पियोंक उदक ना. ती मारा म्हणले कडेन आयली. मारा म्हणच्या जाग्या कडेन आयली, पूण थंयचें उदक कोडू आसलें आनी तें तांच्यान पियोंक जालें ना. खंयसरी उदक नासलें. आतां एक कडेन ती आयली आनी तें उदक आसलें, पळयतना तें कोडू उदक. पियोवचें कशें? पियोंक जायना. देखूनच ताका मारा म्हूण आपयतालीं. तेन्ना लोक मोइजे कडेन शीण उलोवंक लागलो. तांणी म्हळें, आमी कितें पियोवचें? मोइजेन सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका एक रुखाडा कुडको दाखयलो. ताणें तो उदकान उडयलो आनी उदक गोड जालें. पळय मुखार भोवन न्ही भयणीनो, देवाची विचित्र कार्यां पळया. आतां ती मरुभुमींत वेते आसात आनी कितें जालें? पियोंक उदक ना.
त्या वेळार तांणी येवन मोइजे कडेन म्हळें, आमी कितें पियोवचें, आमकां पियोंक उदक दी. एक कडेन तांकां उदक मेळ्ळें, तें पियोंक जायना, तें कोड उदक. आतां मोइजेन कितें म्हळें, देवा लागीं मागलें. सर्वेस्परांत ताका एक रुखा कुडको दाखयलो आनी ताणें तो उदकांत उडयलो आनी उदक गोड जालें. आतां सांगा म्हाका, उदकाचो कुडको खंयच्यान आयलो? वा कोणें ते रूख लायिल्लो? लोकान लायिल्लो? लोक कोण म्हण वचून मरुभुमीन रूख लायताय? आमी लायतावे. फातराच्या जाग्यार, रेवेच्या जाग्यार, उदक नातले कडेन आमी रूख लायतावे. माड माडी आमी खंय लायता? नाणयेचें उदक, नाल्लें उदक सुमेत वेस्ट जायनचो म्हणून तें भायर वेचे कडेन कितें करता आमी? एक माडाची ससी लायता. कित्याक? माडाकी उदक जायचें. वा तें उदक खंयसरी वचून एका रुखाच्या मुळाक वेचे बरी आमी पळयता. तर हांगा मरुभुमीन कोणें रूख लायिल्लो? रुखाचो कुडको खंयच्यान मेळ्ळो? हाका म्हणटात मुगाळ भाऊ आनी भयणीनो, देव कशें आमच्या जिवितांत इन्वॉल्व जाता गे म्हूण. रूख कोणें लायिल्लो? रूख देवानच लायिल्लो. आनी आतां तांकां उदक नासच्या त्या प्रॉब्लेमाक कोण जाप दिता? देवूच जाप दिता. देवूच जाप दिता. त्या देखून मुगाळ भाऊ आनी भयणीनो, प्रॉब्लेम आसतना त्या प्रॉब्लेमाक परिहारी देवा लागींच आसा. आमकां कसले प्रॉब्लेम येता म्हूण ताका कळीत आसा आनी त्या प्रॉब्लेमाक ताणें येदळूच एक सोल्युशन, एक परिहार सोदून काडला. त्या देखून मुगाळ भाऊ आनी भयणीनो, आमी भावार्थान चलोवंक जाय. इंग्लिशांत सांगचें जाल्यार वी शूड वॉक बाय फेथ, नॉट बाय सायट. आमी आमच्या दोळ्यांच्या दृश्टीन मात्र चलचें न्ही. आमकां चल जाल्यार दिश्ट जाय न्ही गे. दिश्ट म्हळ्यार आमी पळयचें. पळयना जाल्यार चलोवंक जाता, दिसना जाल्यार चलोवंक जाता, जायना. आमच्या कुडीची दोळ्यांची दिश्टीची गरज आसा. पूण आमी क्रिस्तांवांनी, आमी भावार्थ्यांनी केवळ दोळ्यांच्या दिश्टीन मात्र चलचें न्ही. आमकां भावार्थाची दिश्ट जाय. वी शूड वॉक बाय सायट, वॉक बाय फेथ. Not only walking by sight, but also walking by faith. कशें? जर तुका एक प्रॉब्लेम आसा जाल्यार तुवें भावार्थान समजून घेवंक जाय की त्या प्रॉब्लेमाक एक परिहार आसा आनी देव तुका परिहार दितलो आनी सोडयतलो. त्या देखून म्हाका भाऊ आनी भयणीनो, तुका खंयचेय प्रॉब्लेम येवं दी, कितलेय कश्टाचें जावं दी, कितलेय भिरांकुळतें जावं दी, तुवें भावार्थान पातयेवंक जाय की हो समस्यो हांव देवाच्या सत्तेन फुड करतलो. कित्याक? हांव देवाचो भुरगो, हांव देवाचें भुरगें. हीच शिकोवन न्ही जेजूनी आमकां नव्या तस्तामेंतान दिल्ली. आनी देव ह्या इस्रायल परजेची परीक्षा करते आसा. कित्या परीक्षा करते आसा? ताका तांचे सांगाता सिनाय पर्वतार एक सल्लो करूंक आसा. आनी सल्लो करच्या पयलें तांचें कमिटमेंट तांणी दाखयचें. तांचें फेथफुलनेस, प्रामाणीकपण ताणें दाखयचें. दाखयनासतना कशें तांकां तांचे लागीं सल्लो करचें. त्याच्या वाचपांत
ऐकला मी पळया. ती म्हजो कायदो पाळतात वा ना म्हूण पळोवंक हांवें हे परी तांची परीक्षा करतलो. देव परीक्षा करता मुखार भोवन बडिनो. थोडे फावटी प्रॉब्लेम्स येतात आनी ते येवंक सोडटा देव. त्या मुखांतर आमची परीक्षा जाता. आनी उडास दवरया, परीक्षा जाताना आमी प्रामाणीकपणान रावता जाल्यार, आमी दंडळना जाल्यार त्या परीक्षेक जाप आमकां मेळटली. त्या परीक्षेक आमकां आदार मेळटलो. अरण्यान कोणें रूख लायिल्लो? त्या देखून आमी दोळ्यांच्या दृश्टीन मात्र चलचे नाका, भावार्थाच्या दृश्टीनय चलया. आनी एक पटी वाचा वाचप आनी नियाळ करा. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. देवान तांकां सर्गीचो उंडो दिलो. देवान तांकां सर्गीचो उंडो दिलो. आपणाक रुचता तें खाण जेवण मागोवन आपल्या काळजांत देवाची तांणी परिक्षा केली. देवाचेर सयत तीं आड उलयलीं. अरण्यांत पंक्ती घालन जेवण वाडूंक देवाक तांकतवे अशें तीं म्हणालीं. देवान तांकां सर्गीचो उंडो दिलो. इतलें आयकोनी मोळबाच्या कुपांत ताणें आज्ञा दिली. अंतराळाचीं दारां ताणें उगडलीं. तांच्या काणा जेवणाक पावसा बरी मन्ना ताणें धाडलें. सर्गीचो उंडो ताणें तांकां दिलो. देवान तांकां सर्गीचो उंडो दिलो. मनशांनी केलो बोडव्यांचो उंडो. खावन जेवन लोक सगलो दादोशी जालो. मळबातावन उदेंतीचें वारें ताणें उठयलें. आपले पदवेन दक्षिणाचें वारें ताणें वाळोवंक लायलें. देवान तांकां सर्गीचो उंडो दिलो. धुळी बरी मासावृश्टी तांचेर देवशी केली. दर्यावेळेची रेवेतींतलीं सुकणीं सकला येवन बसलीं. ती तांच्या ठाण्या मदगात तांच्या तंबा भोंवतीं रास पडलीं. देवान तांकां सर्गीचो उंडो दिलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यां पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं सासणातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडाशिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखाद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक
तांकां निस्वार्थी मनाची कर. ह्या कश्टाच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां बसोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. भूमगेच्या इश्टनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन सिस्टर ॲन तेरेस, हासनादसच्या खर्मेलीत भितरल्या माद्रीच्या कोयंतांतली मात्र, एरिल्डा कार्डीन चेन्नई तावन, डोरा डिसूजा कार्कळा उडुपी तावन तुमकां जल्मदिसाची सुभाशय. हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागता. तशेंच वालेरियन आणि लोरा शाइला मार्टेस शंकरपरा उडुपी तावन आज काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तांकां तांच्या लग्नाची वेळ नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणे. समेस्त तांगे कापूर बायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया.